गजलक्ष्मीची मूर्ती आहे. गज म्हणजे हत्ती, दोन्ही साईडला आमकां हत्ती दिसता पळय, आणि हत्ती जंगलाचे प्रतीक असा, उदकाचे प्रतीक असा, आणि जंगल आमचे खूप बरें असा, समृद्ध जंगल असा, ताचे प्रतीक, ताचे सिंबॉल म्हळ्यार गजलक्ष्मी. ही सगळ्यात व्हडली गजलक्ष्मी आसा जी आमच्या सत्तरी तालुक्यात खुबशे हांगासर मेळिल्ली आसा. मागीर तुमी जर कुळागरांत गेले जाल्यार तुमकां आयजय बी पळोवपाक मेळटा गजलक्ष्मीचें पॅटर्न जे आसा ते. आणि हे जे प्रतीक आसा ते आमी कित्याक इतले सुरवात करतात, ते जल, जंगल आणि जमीन म्हणजे उदकाचे, जंगलाचे आणि आमच्या मातयेचे एक सिंबॉल जावन आसा. आणि ते सुद्दां समृद्ध असे सिंबॉल जावन आसा. कित्याक मनीस जेन्ना पयली सुवातेर मातयेक घट्ट चिकटून आसता तेन्नाच्यान मनीस निसर्ग जो आसा तो निसर्ग आणि मनीस हांचे एक वेगळें नातें. आणि जेन्ना पासून मनीस निसर्गा पासून पयस वचपाक लागलो, मातये पासून पयस वचपाक लागलो, तेन्ना पासून आमची जीण जी आसा ती खूब त्रासदायक जावपाक लागली. परतून आमकां नव्यान एकदा ह्या निसर्गाची याद येवपाक लागली, आणि आमी हळू अशा तरेच्या उपक्रमांत परत एकदा तुमच्या भितर ती जाणविकाय जावंक जाय, जागृताय जावंक जाय, म्हणून अशे उपक्रम आमी करता. नेक्स्ट आमी ते रानभाज्यो कित्याक म्हणटा? रानभाज्यो जे रानांत जातात, जंगलांत जातात. आयज आमी पळयता जाल्यार शहरी वाठारांत जी भुरगीं रावतात तांकां जंगल एक खबर नासता. तेंचे ल्हानपणा पासून सिमेंटाचे जंगल पळयल्ले आसता, आणि रानभाज्यो अशे की जे आमी मुद्दाम लायना, ते आपोआपच रानांत जंगलांत वाडत वता. तांकां उदक घालपाची गरज ना, तांकां वाडोवपाची गरज ना, ते आपुणूच जाताले. आनी पयली सुवातेर आमचे जे जाणटे लोक आसले तांचे सगळे वावर जो आसलो तो सगळो रानांत आसलो, जंगलांत आसलो. ते कुमेरी म्हणून करताले, आणि हे सगळे करताना तांचे निरीक्षण शक्ती, तेंचे आवय बापूय वयताले, ती भुरगीं तेंच्या बरोबर वयताली, आणि जाणटी मनशां तांकां जें कितें सांगताले ते ती आयकताली, ते पळयताली. एखादें झाड आसूं दे, एखादें पान आसूं दे, एखादो पालो आसूं दे, औषधी वनस्पती आसूं दे, ती सगळी जाणटी, एखादो बापूय आसा तो आपल्या भुरग्याक सांगतालो, ताका मागीर ते कळटालें, मागीर तो मुखार वयतालो. अशें करून हे सगळे चलताले. आतां हे आमच्या भितर जायना, कित्याक आमी जंगलांत वचत ना, जंगला पासून आमी पयस गेले. आतां हे जे आसा पळय ती माटोळी आसा. तुमी आतां आमची चवथ येता, आणि चवथीक जर तुमी फोंड्या म्हालांत गेले किंवा आमच्या सत्तरीन येयले, काणकोण परिसरांत गेले, आनी गोवा कला आणि संस्कृती खात्याची माटोळी स्पर्धा आसता, माटोळी स्पर्धा. ताका लागून जायते लोक जे आसा आमचे ते माटोळीचे स्पर्धा घेता, आनी अशें करून खूब आकर्शक अशे देखावे तयार करतात. आमचे श्रीकांत सतरकर आसा सावळी वेल्यार, किंवा रामा वजरकर आसा सत्तरीन, किंवा पाणकोणा तुमी गेले त्यांच्या घरात मुद्दाम, किंवा दत्तात्रय नायक म्हणून आसात प्रियोळा, त्यांच्या घरांनी जर तुम्ही ह्या दिसांनी पावले जाल्यार तुमकां खूब बरे तरेचे वेगळे जैवविविधताय जी आसा आनी औषधी गुणधर्मांत भरिल्ली माटोळी जी आसा, जेका आमी कॅनोपी म्हणटा, आमच्या गणपतीच्या तकले वयर ती आमी बांदता, ती क्रिएटीव अशी आसता, कलात्मक अशी आसता. आनी हे जे सगळे कितें वेगवेगळे झाडां आसात किंवा फुलां आसात, पानां आसात, भाजयो आसात, आनी चडांत चड जंगलांत वचून ते हाडप जाताले. पयलींचे सुवातेर सगळे लोक चवथीच्या दिसांनी जंगलांत वताले, आनी वाटकुलो आसूं दी, कांगलां आसूं दी, हे सगळे जे प्रकार आसात ते झाडांचे हाडटाले, जेणे करून भुरग्यांक पण कळटालें की वाटकुलां कित्याक म्हणटात, कांगलां कित्याक म्हणटात, घागरो कित्याक म्हणटात. आयजय तुमी जर समजा आमच्या चोरला घाटांनी येयले जाल्यार भितर तुमकां हे घागरो झाडांकूच दिसता. आतां ते घागरो कित्याक? घागरो म्हणजे जशे कुळकुळे आसतात, पांयांत घुंगरू बांदतात आनी नृत्य करतात, तशे तरेन ते आमकां दिसता. म्हणजे मनशांनी नांवां सुद्दां पळय कशी दवरलेली आसा. आनी हे सगळे जे आसा ते आमच्या लोकगितांनी तेंच्यांनी हाडल्यात. आतां वाटकुलां म्हणजे ती वाटकुलां सांगता आसतना तेंचें फुगडी गीत म्हणटलें आसा. त्या फुगडी गित्यांतल्यान ती म्हणजे गजर गेली माटये बरी, माटयेची माटी शोभली जाल्यार देवा, म्हणजे जोपर्यंत कांगला आपण त्याच्यामध्ये हाडत नाही तोपर्यंत ती माटयेची माटकुलां किंवा माटकुलां जोपर्यंत आमी बांदना माटयेक तोपर्यंत आमकां ती बरी दिसना आशिल्ली. हे सगळे वेगवेगळे वयर बांदलेल्या पिंपळ्या, हे सगळे वयर आसा अशे. आतां तुमी पताका कशे लायले तशे ती माटोळी आसता. आनी खूब सुंदर मुद्दाम तुमी तुमच्या पॅरंट्सांक घेवन मुद्दाम पळोवपाक वचा. म्हणजे 5 दीस 7 दीस तरी ती दवरतात माटोळी. आनी जर आमी श्रीकांत सतरकर म्हणून जर वेलकासे हांगासर गेले जाल्यार तेंच्यांनी कितें केल्लें आसा, तेंच्यांनी फोटो काडलेले आसा, तेंचे नांवां बरयल्लीं आसा, सायंटिफीक नांव आसा, लोकल नांव आसा, हे मुद्दाम भुरग्यांक लागून तेंच्यांनी केल्लेलें आसा.
भाजी हांगा पयली सुवातेर दिसता पळय फागला ही भाजी दिसता. आमी आमच्या भाशेन तिका फागला म्हणटा. जर तुमी घाटार मातशे गेले न्हू जाल्यार घाटार तिका कारकुला म्हणटा. आतां ही जी आसा ती बाजारांत विकपाक येता ती. आतां नवीन आतां खबर आसा की आतां ही फागला भाजी जी आसा ती जिवाक खूब बरी आसा, आरोग्यदायी आसा. अशें जेन्ना लोकांक कळपाक लागले तेन्ना अशे तरेची भाजी तयार जावपाक लागले. आतां ही आमकां फागला म्हणजे आमची जर तुमी रानांत गेले आनी रानांतली जर फागला तुमी काडली जाल्यार बारीक आसता ती आनी मातसो तिचो रंग सुद्दां मातसो आनी लायट आसता आनी चड डार्क आनी खूब व्हडली आसता. ती मातशी बारीक आसता आनी तेची चव जी सुद्दां आसता ती चव सुद्दां खूब वेगळी अशी चव आसता, खूब आडक अशी चव आसता. ही जी फागला आसा त्या फागलाची आमी कशी कशी भाजी करूंक शकता म्हणजे सादी आमी बारीक चिरून कांदो घालून सुद्दां ती भाजी करूंक शकता. तेल न घालता वाफेचेर ती शिजता आनी खूब बऱ्या तरेन ती करप जाता. चणे भितर घालतात आनी ती भाजी करप जाता. त्या शिवाय जर तुमी बटाट्याची कापां तळटात तशा पद्दतीन ती कापां कशी तळून ती भाजी जी आसा ती खूब वेगळी आनी चविश्ट अशी भाजी लागता. बरेच वेळार कितें जाता तर आमी रान भाजी जी आसा आतां तायकिळ्याची भाजी आसा. आतां तायकिळ्याची भाजी खुबश्या भुरग्यांक आवडना आनी घरांतल्यानी आमी जेन्ना सर्वे करता कुटुंबाचो भुरग्यांचो भुरगीं खायत ना म्हणटा पेरंट्स. पूण ती खायना अशें कांय ना की आमकां थोडें कसलें आवडना आनी जें आमकां आवडना तें आमी घरांत करिना आनी मागीर भुरग्यांक खायना अशें म्हणप जाता. तर तायकिळ्याची भाजी खूब जाणां करतात. ती कशी करता की मीठ घालतात आनी ताचें जें आळूपण आसा तें सगळें काडून उडयतात, भायर उडयतात. पण ती पद्दत सामकी चुकीची अशी पद्दत आमकां दिसता की तायकिळ्याची भाजी सुद्दां जी ट्रेडिशनल आमी करता. तायकिळो खबर आसा न्हू सगळ्यांक की तो तायकिळो जो आसा ते तायकिळो आमच्या लोकजिणेंत खूब म्हत्वाचो आसा आनी चलया भुरग्यांनी तर तो खावपूच जावो. कारण वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तो औषधी गुणधर्मान युक्त आसा. हे रानभाज्यो आमच्या गोंयच्या जिणेंत कशें म्हत्वाचें आसा की आमच्या लोकांनी पारंपारीक लोकसंस्कृतींतल्यान जे चलत आयिल्लें आसा तातूंत त्या लोकांनी कितें केल्लें आसा फक्त ते भाजयेचें म्हत्व सांगूंक ना. म्हणजे भाजी कशी जेवणाक हाडप अशें ना तर त्या भाजयेक धर्मीक उत्सवाक म्हत्वाचें स्थान दिल्लें आसा, सांस्कृतीक जिणेक म्हत्वाचें स्थान दिल्लें आसा. तर हांगासर हे दोन तीन भाजी आसात. तुमकां जो तायकाळो हांवें सांगलो तो तायकाळो आमकां चळवळ दिसता. सायडीक जी व्हडली पानां दिसतात पळय ती पानां म्हणजे बोणकाळो. बोणकाळो तुमकां सदांच सगळें तुमी पळयता आसता तेका एक धवे फूल येता बोणकाळ्याक. ती जर भाजी तुमी सादी सिंपल भाजी करप आसता एक तर तुमी रोसानय ती घालूंक शकता ना जाल्यार सादी ती जशी हांवें रेसिपी पयले भाजयेची सांगली कांदो हिरवी मिरची घालून सुद्दां ती तव्याचेर आमी तळसून करूंक शकता. आनी सकयल जी आसा ती घोटवेळ जर जंगलांत गेले ती घोटवेळ तुमकां सगळ्याच दिसता. रान भाजयेचें कितें वेगळें कोण आमी म्हणटा पळय लागची वखद कुर्ती आमकां बाजारांत भाजी आसा ती आमकां कळटा पण ती रान भाजी आमकां लक्षांत येयना. बऱ्याच वेळा लक्षांत येता ती घोटवेळ जी आसा ती घोटवेळ सुद्दां खूब सुंदर आनी चविश्ट लागता. हे भाजये सामके फुकट आमकां मेळटा जंगलांत आमी गेले जाल्यार. तर हांगासर आमकां एक निळ्या रंगाची फुलां दिसता पळय गोकर्णाची ती सोंश्याक खूब आवडटा. आतां ती मुद्दाम कितें घेतली तर तिचो कलर जो आसा तो बरो येता आनी अलीकडे ट्रेंड कसो येयला ताची च्या करतात. ती च्या करतना जर समजा पुलाव घेवं जाल्यार पुलावाक जर समजा कलर येवंक जावो तांबडो रंग येवंक जावो जाल्यार तेजो वापर करतात. जास्वंदीची च्या करप जाता. जास्वंदी आमकां खबर आसा की ती केंसांकय आमच्या बरी आनी हेर म्हणजे बाकीचो जो आमी रासायनीक रंग घालता कित्याक तरी आतां शिरो करपाक जाल्यार किंवा आनी कितें करपाक रासायनीक रंग घालता. पण ह्या फुलांचो रंग वापरून आमी शिरो करूंक शकता, आमी पुलाव करूंक शकता. जे नवीन म्हणजे आतां समजा भाजयो तायकिळ्याची भाजी आसा ती आत्ताच्या भुरग्यांक जर आमी पयलीं करताले तशीच दिल्यार ती नाक मुरडटा ती खावची ना. मागीर तेचे कितें वेगळेपण आमी करूंक शकता, तेचे कटलेट करूंक शकता, तेचे सामोसा करूंक शकता, तेचे आनी वेगवेगळे म्हणजे अशे वेगवेगळे प्रकार जर आमी आमच्या म्हणजे रांदपाच्या पद्दतीन केले जाल्यार भुरग्यांक ते आकर्शीत करूंक शकता. तर हे रांदपाचे आसात. आनी घोटवेळ तर आमकां आमचो जो गांव आसा घोटेली म्हणून घोटेली एक आनी घोटेली दोन तेका जे नांव पडलेलें आसा ते मुळात ह्या भाजये घोटवेलीच्या भाजये वयल्यान घोटवेळ ती रानांत काडून अशें दिसता ती हातान आसा तशा पद्दतीन घोटवेळ आमकां दिसता. आनी तुमकां तुमी सहज वळखूंक शकता ही घोटवेळ. आनी ती कोवळी पानां आतां हे जे आसा न्हू ते पेंड्रे म्हणून मोठे झाड आसता जंगलात. आतां पयलींच्या तेंपार जर नुस्तें मारूंक जाय आसलें जाल्यार लोक कितें करताले तर केळयेचें फळ वापर करताले. ते केळ हिडायताले आनी ते उदकान व्हरताले मागीर ते माशे मरताले. आतां ते माशे खाल्ले म्हणून कांयच त्रास जायनासले. ते कांय विशाळी फळ नासले. हांव मुद्दाम कितें सांगता तर ते
समान दिसता. तुम्ही जर हे पेंढरे आणले आणि ही भाजी देखील पेंढऱ्याची म्हणजे चव जर घेतलेल्या सारखी बटाट्याची भाजी कशी लागता आणि ते मातशें वापरूंक जाय ताजो गर काडपाचो तेची खूप बरी भजी करूंक शकता, बटाटे वडे करूंक शकता आणि बटाट्याची भाजी कशीय करूंक शकता. अशें ते पेंढरे उकडले आपण मातशें उकडले आपण तेची फोडी भायर केल्या कशी दिसता. फक्त इतलें आसा की ती वायल्ड व्हेजिटेबल जी आसा ती कोण तरी जाणकार बरो करता नाल्यार कसलें फळ घेतलें आमी हायलायट केलें अशें ते करपाक जायना. तर आमच्या भितर कोण तरी एक जाणटेलो मनीस ताका तें खबर आसूंक जाय, तेंच्या बरोबर वचूंक जाय, तेंच्या बरोबर पळोवन ती आमी भाजी हाडूंक जाय आनी भाजीत करूंक जाय तरच तेका वेगळेपण येतलें. आतां ताचे पयली जी स्लायड आसली एका रानकर्मल म्हणटा रानकर्मल हे खूप व्हडले झाड आसता रानकर्मलाचे आनी अशें नाल्ल आसता पळय ते नाल्लाचे मोडे आसता तशे तरेन तें फळ दिसता आनी खूप आंबट आनी गुळगुळीत आसता. तेचे आमी बऱ्या तरेचे तेचे लोणचें जाता. लोणचें खूब चविश्ट आसता. ते लोणचें तेका मुद्दाम आनी आंबटसाण घालपाची गरज ना तर तें बरें लोणचें आमी करूं शकता आनी तेची भाजी करूंक शकता. पण ती गुळगुळीत जाल्या कारणान आनी आंबट जें आसा जे आमकां चड आवडटा तें आमी खाता. पोटान जें बरें जाता तें आमचें तेजे कडेन लक्ष वचना आमकां जिबेक बरें आमकां हेजें लोणचेंच लागता. तेका लागून लोणचें आमी हेचें करता रानकर्मळाचें आनी हे झाड ते अक्षरशः कितलींशींच आसतात जंगलांत पण आमकां ती खबर नासल्या कारणान ती फळां जी आसा ती सकयल पडटा आनी पिड्यार जाता. आतां ही सोनारी म्हणून आसा सोनारी ताका आमी आमच्या गांवठी भाशेन चांदयेची भाजी म्हणटा. आतां चांदयेची भाजी कित्याक तर तुमी पानां पळय पानाचेर ते लायटी लायल्या रेशा आहात तर आमी चांदी म्हणजे खारुताय खबर आसा न्हू गिलहरी खारुताय तिच्या फाटीचेर अशे बोटां कशें आसता रामान काडलेली बोटां म्हणून आमी म्हणटा तिका तशी तिची बोटां म्हणून लोकांक तिका चांदयेची भाजी म्हटलेली आसा. म्हणजे केन्ना आयतार पुजन आसता तेन्ना सुद्दां जे थोडे थोडे गजाली आसता लोकांक तेंकां नांव दिल्लें आसता सितेचें आसवां सितेचें केंस सितेचीं बोटां म्हणजे जर तुमी जर एखाद्या कुणग्यांनी गेली ह्या दिसांनी बारीक जांभळ्या रंगाची फुलां आसतात लोक तेका कितें म्हणटा सितेचें आसवां म्हणटा. म्हणजे रावण जेन्ना सितेक पळोवन व्हरतालो तेन्ना ती रडटाली आनी तिची दुकां ज्या ज्या जाग्यार पडली त्या जाग्यार तसलीं फुलां तयार जाली म्हणून तशें लोक नांवां दितात पळयतात आनी ते भाजे ती भाजी म्हणजे भाजयेची प्रक्रिया जी आसा ते आमचे सादे सोपी भाजी आमी हरशी पाल्याची करता तशी आसता पूण जाय जाल्यार आमी विचार करून वेगळ्या पद्दतीन सुद्दां ती करूंक शकता. तेंकां वळखता तुमी आपणाक पयलोच पावस पडटा पळय तेन्ना खूब बगर येता ह्या फुलाक आनी कदंब कृष्णाचें आवडटें झाड कदंब वृक्ष जो आसा ताचेर ते कदंब आतां आमच्या गोव्यान ती चड भाजी करता कोणाक खबर आसता तीच भाजी करता जाल्यार ह्या फुलांची भाजी सुद्दां खूब बरी जाता चविश्ट आसता ती भाजी कदंबाची. हें फूल आमकां दिसता खूब सुंदर सुगंध असो ह्या फुलाचो झाडय खूब व्हडलें आसता तेचें आनी बहर जो आहा ते 8 ते 10 दीस उरता आमकां एकदांच उरता म्हणजे शेकड्यांनी फुलां फुलतात वांगडाच फुलतात सगळी कडेन सुगंध दरवळटा. हेका आमी चिपी म्हणटा. ह्या परिसरांत आमकां खुबले जे खादन भाग आसा म्हणजे साये उदक आनी खारें उदक मेळटा आनी बांद घालता शेत करता जाग्यांनी डेंग्रूज आमकां सगळे डेंग्रूज जे आसा ती फळं जाता आनी मुद्दाम लोक लोणचें करता खूब सुंदर दिसपाचें फळ बरें दिसता तें आनी ह्या झाडाक फुलां फुलतात पळय कांदळा गांवठी ती खूब सुंदर अशी सुगंध दिसता ओंवळा कांदळा ही आमची आतां ही जी भाजी आसा पळय ताका सुरची भाजी म्हणटा सुरची आनी ती नावळची भाजी तुमी सत्तरी सुर्ला म्हणजे डोंगरी भागांत गेले जाल्यार ती नावळची भाजी तुमकां दिसतली आनी ती सुरची भाजी तुमकां खडपाचें दिसतली काळी कातळां जी आसा न्हू तेचे वयर उगयली ही सुरची भाजी दिसतली आनी ही सुद्दां आमी तांबडी भाजी जी आसता सादारण नोव्हेंबरान आमी भाजयेचे रोप लायता पळय तेन्ना भाजी जी लागता मिरसांगे लायता तेन्ना तांबडी भाजी बारीक येता तेचो आमी रोस करता पळय तें ट्रेडिशन आसा आमच्या गोंयचें तशेंच तरेन ही सुरची भाजी आहा ती आमी करता ती कुळकुळीत लागता अशी बेश्टी सुद्दां करूं येता पूण जेन्ना ती आमी रोसान घालता तेन्ना तिका खूब वेगळी चव अशी येता अशी ही सुरची भाजी. ही ब्राह्मी हांगासर आसा हाडलेली आसा ब्राह्मी ल्हान भुरग्यांक म्हणजे गरमी वाडोवंक जायना म्हणून आतां घालिनात चडशी ती बारीक वांटप जाताली आनी काळू उदक घालप जाताली तेका लागून एक थंडपण येतालें ब्राह्मी आमकां
खबर आसा की खाल्ल्या उपरांत सुद्धा खूप आहार जो बरो आसता तो जिवाक बरें आसता तें तशी ब्राह्मीची भाजी आनी शेत जें आसा तें शेताच्या मेरेन ही आमकां खूब दिश्टी पडटा ब्राह्मीची भाजी तें नाल्ल्या न्हय बरी दिसता ती पळोवपाक खूब गोड पानां सुंदर पानां दिसतात ती आनी ती खावंक जाय ब्राह्मीचें तेल आमकां खबर आसा ब्राह्मीचे कितलेशे आयुर्वेदाक उपयोग जे आसा ते सांगलेले आसा ही भारंगी म्हणून आसा ही पूर्ण जंगली भाजी भारंगी रस्त्याच्या कडेन कशी आमकां दिसता ती फुलां जी आसा ही काडलेली आसा ती फुलां वेगळी त्या फुलां पासून ती च्या तयार केली आसा रंग पळयता केळेचो आनी त्या भारंगीच्या पानांची भाजी करप जाता आनी फुलांची भाजी करप जाता खूब बरी कशी भाजी फ्राय करून करप ती भारंगी आमकां खूब रस्त्याच्या कडेन कशी दिसता ही फुलां जी आसा ती खूब वेगळ्या पद्दतीन आमच्या भागांत येतात ती भारंगी आतां हो जो आसा ही भाजी आसा न्हू तो चिड्डो आसा चिड्डो तो कसो आसा तुमी जर तुमच्या घरा फाटल्यान सुद्दां पळयलें जाल्यार मेरेन पळयल्लो आसा आमी आयतार पुजेक तेजो वापर करतात त्या चिड्ड्याचो आनी ती सुद्दां भाजी म्हणून आमकां खबर नासता पूण ती भाजी त्या चिड्ड्याची भाजी खूब बरी जाता चिड्ड्याची भाजी आनी हो कुडो आसा कुडो खबर आहा न्हू शिरगांवा बाई गटेरे फुलला नागीन कुडा फुलला नागूर कुडा अशे एक फुडी आसा नागूर कुडा म्हणजे पयलींच्या तेंपार कितें करता जाणटे मनीस त्या कुड्याची पानां आसा जे विडयो बीन करता आतां ते सगळें ट्रेडिशन केल्लें आसा कांय जाग्यार जे आसा ते कुड्याच्या पानां पेडणे धारवेले कांय घरांनी गेले नागपंचमीक जाल्यार भोवसो जो आसा ते कुड्याच्या पानार दवरतात आनी कुड्याच्या पानां पासून कोवळी पानां जी आसा ती भाजी करतात आनी फुलांची भाजी करतात कोवळे वेळे काडटात तेंची फुलांची वापर करून फक्त ती खूपच कडू आसता खूब कडू आसता तेका लागून ती करता आसतना कितपत करपाचें कितलें करपाचें हें प्रमाण करून करचें पडटा नाजाल्यार ती कोडूसाण घालून मीठ बीन घालून ते कोडूसाण घालून करचें पडटा तशें केलें जाल्यार आमकां तेजो फायदो कांय मेळना पूण एक आमी केली म्हणून न्हय पूण ती फुलांय खूब सुंदर दिसता पळय आनी तो संदर्भ आमी आमच्या सांस्कृतीक पिळगेन घेतात ही तायकिळ्याची भाजी म्हाका दिसता कुड्डूची भाजी तायकिळ्याची भाजी तायकिळ्याची जशी तुमकां गोश्ट सांगली तशी प्रत्येक भाजयेक एक एक गोश्ट आसा आमच्या पिकनीक ताणें ते केलें की शेजरनं दिली भाजी खायली मी घुमाली तर दातावयली एक ओवी आसा शेजरनं दिली भाजी खायली मी घुमाली तर बरोवन नाकिलो वायला म्हणजे घरा मध्ये काही मिळत नाही मिळाला म्हणून मागीर शेजारी भाजी दिता केळीच्या पानां घालून ती भाजी ती खाता आनी सातशेक पळोवंक जायना म्हणून वायल्यान पानां उडयता आनी मागीर ती शेजारीन जी आसा ती झगडटा तेच्या बरोबर आनी झगड्यान दिल्ली भाजी काडटा ती मागीर सातशेक खळटा सातशेक मागीर आले म्हणजे हे आमचे वेगवेगळे ट्रेडिशन्स मणकाळ म्हटलें मणकाळाची भाजी फूल तेजे मणकाळाचे आनी ती पानां सुळसुळीत पानां आसतात आनी त्या पानांची आमी भाजी करूंक शकता तुमकां सदांच येता वयता वाटेर तुमकां मणकाळो दिसतलो घेता ही आमची ट्रेडिशनल बागला ही बागला जी आसा नारकुलत आसा ही ट्रेडिशनल ती अशी लांब आसता आनी मातशी बारीक आसता ती जर जंगलात गेली जाल्यार आमकां ते वेगळी दिसता आनी चव सुद्दां खूब वेगळी आसता म्हणजे हेंची चव मातशी गोडसर लागता तर तेंची तुरट अशी लागता चव आतां आमी म्हणटली की चिड्याची आमी भाजी खावपाची कारण तुळशीच्या दगडाक आमकां तिळो जावो आसता तेका आमी न्हवरो करतात तुळशीचो वेगळे डिजायन करून तेजी कोवळी पानां जी आसता त्या कोवळ्या पानांची भाजी करप जाता कोडू लागता ती भाजी म्हणून आमी तेच्या कडेन चड वचना पण ती कोवळी पानां काडून तेची भाजी करप जाता आनी ती भाजी सुद्दां आमच्या जिणेक खूब आरोग्यदायी अशा तरेची भाजी आसा कुंजरो म्हणून एक प्रकार आसा जो वांगड्या सारक्या रित्या पानांनी लायता कुंजराचो भाजयेचो करता तेच्या पानांची भाजी करता पानांची भाजयेचे सगळे रेसिपी जे आसा त्याच तरेचे आसा आतां हे चिवान बापूशूस आनी हांगासर तेऱ्याचे जे आसा तेऱ्याचे वेटी वाळूचे वेटी आसा ते मोणे आसतात झाड आसता तेंची स्वतंत्र अशी भाजी आमी करतात अशें तेरे सुद्दां जे आसा तेरे आमकां अशें नागपंचमी कडेन चवथीक हे तेरे कंपल्सरी जाय अशी आमची अन्न संस्कृतीची
पद्दत आसा. आता आमी अळूचो जास्त वापर करता. आता हे बांबू शूट्स आहा ते जर तुमकां 1 वर्ष जर तुम्ही जर ते बारीक चिरले आनी मिठान घालून दवरले जाल्यार फळान घातले 1 वर्षाच्या वयर ते टिकून रावतात. तेजे आमी लोणचें करूंक शकतात आनी तेची जर चिली केली जशी आपण म्हणतात त्याचे गोडचे किंवा चिली ती चिली खूप सुंदर लागतात त्याची बांबू शूट्स. म्हणजे रानभाजेत आसात पण रानभाजेचे वेगळ्या पद्धतीने आम्ही जर ते शिजयले आणि खावपाचो प्रयत्न केलो तर त्याची चव जी आसा ती चव आमच्या कायम लक्षात रावता. त्याशिवाय ते बारीक कापून ते आम्ही जसे शॅलो फ्राय करतात तसे आम्ही ते फ्राय करू शकता. त्याची चव आणखी वाढताना आमकां दिसता. तर ही गुळवेल आसा. गुळवेल ज्या गुळवेल आमी जेन्ना कोरोना आयलो तेन्ना गुळवेल कितले म्हत्व येयले म्हाका सगळ्यांक खबर आसा. आनी गुळवेल आसा ते आमकां झाडाचेर पळोवपाक मेळटा आनी तेजी भाजी मातशी आमकां तितलीशी आवडना पण ती खाल्ल्यार आमच्या जिवाक बरी आसता. पण नुस्ती गुळवेल जे स्टेम आसा ते आमी जर चोपून चोपून खाल्ले जाल्यार तेचे खूब वेगळो उपयोग आनी तेजी भाजी आमी करता. पानांची भाजी जाता. कवळ्या पानांची भाजी बरी जाता गुळवेलीची. कुरुडूची भाजी हे पेटू हे फूल जे आसा हे तशें पळोवपाक कुरुमी आसा पण त्याची आमी भाजी करता. आनी कुरुडू भाजी आमकां जेन्ना चवथ आसता चवथीच्या 5व्या दिसा नाजाल्यार 7व्या दिसा बऱ्याच घरांनी देवी हाडप हो प्रकार जाता. गौरी पुजनाचो प्रकार जाता. त्या गौरी पुजनाक आमकां 5 वेगवेगळे तरेचे पाले भाजी जाय आसता. तातूंत शेकलाची भाजी ही म्हत्वाची भाजी आसता आनी त्याच्या बरोबर कुड्डूची भाजी जाय आसता. कुड्डू आनी मुटू हे 2 प्रकार खंय जाय आसता आनी ती भाजी कुड्डूची भाजी जावं तायकिळो हे आमी सामकी निग्लेक्ट करतात. ते पळयतात आनी आमकां खबरूय नासता की तायकिळो तरी आतां जास्त फेमस जाल्लो आसा पण कुड्डू आमकां कांय खबरूय नासता. नुस्तीच कुड्डूची भाजी केली ती आमकां चविश्ट लागना पण कुड्डूची भाजी वालीच्या पानां वांगडा केली तायकिळाच्या पानां वांगडा केली जाल्यार तिची आणखी वेगळी चव येता. आता हे पदार्थ आसा तुम्ही पळयला आंकूर जे आसा ते आंकूर आमकां रस्त्यार येताना ह्या भागांत ते खूबच आसता. आंकूर आंकुराची आमचे गोंयकार म्हटल्यार आमकां नुस्तें चड लागींचें आसता आनी नुस्त्याची जेव्हा सुंगटां आमी घेतात तेन्ना सुंगटां जेन्ना आमी घालून करता आंकूर कोवळे आंकूर तेन्ना ती खूब वेगळी चव ताका आमकां येता. ते शिवाय चणे घालून सुद्दां आंकुराची भाजी करता. बेश्टी तव्यार भाजून आंकुराची भाजी करता. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी आंकुराची भाजी करूंक शकतात. जाल्यार हरशीं आमकां आंकूर सुद्दां रोजून जाता. ती फुलां आसात गोंयची फुलां आनी अळमी आसात. अळमी आतां वेगवेगळी अळमी आसात. ती वेगळ्या तरेची अळमी आसा. 2 वेगवेगळ्या तरेची अळमी आसात ती आनी तेची भजी केल्ली आसा. एवरी अळम्याचे आमचे वेगळे तोळप आसता पण ती अळम्याची भजी आमकां हांगासर दिश्टी पडटा. ते नवीन मॉडर्न कितें करपाचें आसा आनी ते भुरग्यांक आवडटी अशें जाल्यार अशें तरेन आमी प्रयोग शकता. आता हो एक वेगळो प्रकार आपण दिसता की ही काय म्हणजे सावरीची फुलां सावर खबर आसा न्हू बॉम्बे साहेबाक ते सावरीची फुलांची भाजी जाता आनी ती भाजी जेंचे जॉयंट्स दुखतात तांकां खूब उपयोगी जाता. तेची सरबत करून पियेतात. त्या फुलांची सरबतय करून पियेतात. आता ही इतली मुबलक प्रमाणात आसता की आमकां फुड्यान आसून सुद्दां खबर नासता ताका केन्ना बहर येता तो केन्ना गवळ. जर तुमी सावरी बारीक पळयत रावले जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें सावरीची फुलां जेन्ना फुलतात तेन्ना कितलेशेच पक्षी तिच्या कडेन आकर्शीत जातात. ते कित्याक आकर्शीत जातात तर त्याच्या कडेन कितें वेगळेपण आसा म्हणून. तर अशा सावरीच्या फुलांची सुद्दां बरे तरेन भाजी करप जाता आनी खूब हेल्दी भाजी आसता आनी आपल्या जिवाक म्हणजे जॉयंट्सांक सामकी गरजेची आसता ती. हे आतां जशे तुमी पदार्थ केल्ले आसा जे पयलींचे तेंपाचे आतां सगळे रान भाजी आमी घातले ते रान भाजी पयलीं कशें करताले आतां तायकिळाची भाजी आसा ती जर ट्रेडिशनल करप जाताली जाल्यार मातयेचे खापर आसताले तो तवो जो आसा तो मातयेचो आसतालो. त्या तव्याचेर तेल काय नासतालें घातलेंच जाल्यार मागीर ते खोबऱ्याचें तेल आसतालें आनी थंय तातूंत सोलां घालप जातालें आनी आमचे पणसाचे जे आंठळे आसा ते आंठळे त्या भाजयेन घालप जाताले आनी ती भाजी ताका लास्ट मागीर एक इंगळो जो आसा तो इंगळो चुलीचो तो रसरशीत इंगळो भितर दवरप आनी तातूंत तेल घालप म्हणजे खोबऱ्याचें तेल आनी तशी ती भाजी करप जाताली. पण आतां जेन्ना रानभाजयेचे महोत्सव जाता तेन्ना तायकिळाचे आमी कितें कितें करता तायकिळाचे कटलेट करता तायकिळाचे पातोळे करता तायकिळाचे आणखी वेगवेगळे प्रकार करता. म्हणजे आमी तिका मॉडर्नायज केल्ले आसा. भाजी खंयच्याय पद्दतीन आसूं
हे तशे स्पर्धा त्या स्पर्धेक आता ते आमच्या पातोळ्या दिसता ते पातोळ्या कायकळाचे पातोळे केले कायकळाचे पातोळे केलेले आसा वेगवेगळ्या भाजयेचे वेगवेगळे प्रकार ते केले आसा वायट फ्लावर्स म्हणटा ती जी भाजी आसा देवगिरीच्या फुलांच्या माध्यमातून केलेली ती भाजी जी आसा ती पेंढऱ्याची भाजी आसा हे सगळे प्रकार आसा ते वायल्ड व्हेजिटेबल्सांचे आसा पण तांकां डिस्प्ले कशे केल्ले आसा केल्ले तुमच्या पद्दतीन तर मॉडर्न पद्दतीन केल्ले आसा जेणे करून आतां तुमच्या सारक्या भुरग्यांक ते आवडटले आनी खावपा सारके दिसतले म्हणून आता ही सुद्दां आदिवासी समाजातली भाजी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान भाजी जी आसा वेगवेगळी भाजी वेगवेगळ्या झाडांची वेगवेगळ्या पानांची भाजी आमकां दिसता चड उत्सवांनी तेजें महत्व आमकां दिसता वेगवेगळ्या पणसाचे तर कितलेशेच प्रकार आमकां दिसता पणसाचे आदिवासी समाजांतले 2-3 प्रकार खूब वेगवेगळे प्रकार एका पणसाचेर आमी वरांच्या वरां उलोवंक शकता म्हणजे पणसाचे खूब वेगवेगळे प्रकार आसात आनी पळय कितले फळ दाखयले आसता हे सगळे एकठांय आमकां दिसता पळय वेठी आसा माडी आसा सगळे वेगवेगळे प्रकार आमकां भाजयेचे हे बाजारांतले प्रकार आसा बाजारांत आमकां विकपाक येयल्ले प्रकार कंदमुळाची कुश्के दोरा जाल्यार आमकां मेळटा पळोवपाक वाटे बाजार ते जे आसा हे कसो व्हडलो दिसता पळय एका हे वळखता तुमी तेका तेल म्हणटा तेल तेल कसलें खबर आहा विण्ण्यार ते विण्ण्यार विण्णाचे बियो जे आसतात पळय ते बियांची खूब प्रक्रिया करची पडटा तेका ते सोलून आनी तेची कुटली करतात अशी बारीक बारीक कुटली करतात आनी ती कुटली आमी पयलीं आमची नाशण्याची भाकरी जी आसा ती तव्यार घातल्या उपरांत तिका गरम आसतना तेल लावंक जाय मुटलेचें आनी मातशें मीठ भरभरूंक जाय आनी गोल लाडू कसो उडोवंक जाय गरम आसतना ते मुटली म्हणटाले तेका मुटलेले आनी ती एक खावप आनी दुसरी च्या पिवप पोट भरून वयतालें आनी खूब टेस्टी लागताली खूब चविश्ट लागता म्हणजे जर आमी कर्नाटकान गेले बेंगलोर जाल्यार थंय तुमकां दिसता पळय नाशण्याचे गोवन कशें ते पिठाचे करतात केळान करतात ते आनी मागीर तेच आसता तेंचे जेवणाक नाश्त्याक आसता दनपारच्या जेवणाकय आसता ते गोल तशें आमची जी मुटली आसली पण ती भाकरी जी आसली भाकरी कच्ची अशी भाजावंक येयल्ली आसतना आमी ते मुटलेचें तेल जें आसा तें तेल आमी अशें लावप मीठ लावप आनी तें खावपाचें खूब वेगळी चव येताली तेका आनी हे सगळे मँग्रुव्ज आसा मँग्रुव्ज न्हंयच्या कांठार आसतले मँग्रुव्ज ही भाजी आवयच्या हातची ही भाजी पावसातली ही भाजी आवयच्या हातची ही भाजी पावसातली म्हणटा तिका रानभाजी ही दर एकाच्या काळजातली म्हणटा तिका रानभाजी ही दर एकाच्या काळजातली पावसाचो पडटा शिवर ही व्हंकलेवरी मिरयता पावसाचो पडटा शिवर ही व्हंकलेवरी मिरयता पावसातूच फकत आपलें दर्शन आमकां घडयता पावसातूच फकत आपलें दर्शन आमकां घडयता जिबेच्या आमच्या वाडोवन रूच मोडपण आपलें तिगयता जिबेच्या आपली वाडोवन रूच मोडपण आपलें तिगयता वखदी गूण तिगोवन आपलें गोंयकारपण ही तिगयता वखदी गूण तिगोवन आपलें गोंयकारपण ही तिगयता तेरे कुर्तुके सारकी नांवां आडू लेगीत खावयता तेरे कुर्तुके सारकी नांवां आडू लेगीत खावयता बेगीन आतां येतलो गणपती बेगीन आतां येतलो गणपती हें दायज आमकां राखूंक शिकयता हें दायज आमकां राखूंक शिकयता